मिसाचे सुरवातेक आमी गीत घेवया 829 पेज नंबर 15. 829 पेज नंबर 15. सोगली उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सोम्याचे येशू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. विशय मारये आमचे माये आमचे सांगाताक रावूंक जिविताचे निराशीपण आनी तुंटलोलो बोरवासो जिवो कोर. मोगाड भाव भयणींदो, मनीस संवसारांत येताना निराशीपण ताच्या जिवितांत भितर सोदता. वेगवेगळ्या गोडितांक लागून ताचो बोरवासो तुंटा. आयज आमच्याय जिवितांत आमकां बोरवाशाची चड गरज आसा. कोविड-19 हे पिडेक लागून जायत्यांचेर आकांत आनी भिरांत आयलोली आसा. पूण जेजून आमकां एकसुरी सांडूंक नात. पूण कुसाचे मुळी आमकां आपली आवय एक व्हड्यांतलें व्हड देणें कशें दिलें. निराशीपण, दूख, मरण आमच्या जिवितांत येता तेन्ना हीच आवय आमकां बोरवाशाचो नमुनो. काळजीदारपणान खुसाचे मुळी जेजूच्या कोश्टांत आपले आसणे तिणें आपल्या पुताक गोटाय दिली. आयज भोव मोठ सायबिणीची परब आमी समोर ओंपतना तिका आमच्या सांगाताक घेवन जिविताचे निराशीपण पयसावून बोरवाशाची मनशां कोर म्हूण आयचे परबे दिसा कोतकोत्यान मागुया. कोश्ट संकोश्ट आटे विटे आमच्या जिवितांत आसाच. आनी असल्या वेळार जायते फावटी आमचो बोरवासो हाल्ला. आमी देवाचेर दुबावल्या. आमी एकामेकाक सांगात दिवंक ना. तर ह्या आनी सगळ्या पातकांची ह्या वेळार आमी दूख धरुया. पवित्र पुस्तका वरवीं जेजू आमचे लागीं उलयता. आमच्या जिवितांत निराशीपण येता तें पयसावूंक पवित्र पुस्तकांत आमकां जबाब मेळटा. पूण जायते फावटी निराशीपण येता तेन्ना हांवें देवाचें उतर सोडून दिलां. म्हाका बोगोस सुमयाक आकलूत कोर. मिसाचें बलिदान. मिसाच्या बलिदानांत आमचे कोश्ट त्रास जेजूच्या कोश्टा सांगाताक एक करून आमी आल्ताराचेर घालता.
म्हजे कोश्ट त्रास तुटलोलो बोरवोसो नवो जातलो ह्या बावार्थान सोत मानूंक हांव चुकलां. म्हाका बोगोस. क्रिस्ता काकलूत कोर. तेर्साचें मागणें. गोराब्यांत आयलोल्या दुका आनी निराशीपणा वेळार मागण्यांत तीर रावून बापाची कृपा अणभवूंक हांव चुकलां. म्हाका बोगोस. सुम्या काकलूत कोर. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. आयचे मी सांबेटयता सगले उसणीच्या फामिली खातीर बोमोट सायबिणीन तुमचेर समेस्तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी बोमोट आंकवार मारयेचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागेंत पावलोन गालेसीकारांक बरयल्ले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, नेमलेलो काळ बोल्ल्या उपरांत देवान आपल्या पुताक धाडून दिलो. तो एके अस्तोरेक जल्मलो. सुमूर्ती काल तो जल्मलो आनी सुमूर्ती काल आसतल्यांक सुटका दिवचे खातीर आनी आमकां देवाची आपणायलोलीं भुरगीं करचे खातीर आयलो. तुमी पूत दुवो म्हूण दाखोवंक आबा बापा असो उलो मारतलो आपल्या पुताचो आत्मो देवान आमच्या काळजांनी धाडलो. देखून तूं ह्या फुडें गुलाम न्हय. देवान तुका पूत केला आनी पूत म्हणटोच दायजी केला. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज मोजें. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज मोजें.
सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज मोजें म्हज्या देवा सोवें बोळ म्हाका मेळ्ळें म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना कारण तुवें म्हाका सोडवण दिली म्हूण हांव संतोसतां जबाब सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज मोजें बोलिश्टांचें दोनू मोडलें पूण ओस्कोतांचें बोळ वाडलें पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो सोडोवपाक वेतात पूण बुकेन मोत्तालीं तीं आनीक वावराक वचनात वांसटी बायल 7 फावटी आवय जाता पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना जबाब सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज मोजें सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता कोणांत देंवयता आनी थंयसरलीं भायर काडटा सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता जबाब सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज मोजें गोरिबांक तो धुलींतलो उखलटा दुर्बळांक तो शेणांतलीं वयर काडटा कुंवरां मदें तांकां बसयता मानांचें आसोन तांकां नेमून दिता जबाब सर्वेस्परा सोवें मुरगोट्टा काळीज मोजें सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं जुवा वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजूच्या खुर्सा लागीं ताची आवय ताची आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें ओस्तरे हो तुजो पूत उपरांत शिसांक म्हणलें ही तुजी आवय आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे मोगाच्या भावा भयणींनो आमच्या जिवितांत जायते कोश्ट त्रास येतात जायते फावटी आमचो बोरवांसो हालता आनी भोव करून जेन्ना जायत्यो पिडा रोग आमचेर येतात मारेकार दुयेंसां ज्या दुयेंसांक इलाज ना ही दुयेंसां आमचेर येतात तेन्ना आमचो बोरवांसो हालता आमचो भावार्थ हालता ह्या वेळार आमचे कडेन कितले पयशे आसूं कितले दुडू आसूं
पूण आमकां एक वस्तूची चड गरज आसता, ती म्हणल्यार कोणाचो तरी सांगात आमकां फावो जाय पडटा. कोण तरी आपणाक पळोवन येतलो, कोण तरी आपली खबर घेतलो म्हूण आमी रावता. मोगाच्या भावां भयणीनो, चड करून जीं जाणां जाणटी हॉस्पिटलांनी आसतात, घरांनी कश्टवतात, ती रावतात. आपल्याक सांगात मेळटलो, आपणाची कोण खबर घेतलो म्हणून ती रावतात. असलेंच कितें अमेरिकेच्या एका गांवांत, ऑरेगॉन ह्या गांवांत घडलें. थंयसर एक नर्स आसली आनी ह्या नर्सीचें नांव जावन आसलें सँड्रा क्लार्क. ही नर्स सदांचे भाशेन हॉस्पिटलांनी वेताली, जायते पेशंट आसलेत तांची खबर घेताली, तांचो इलाज करताली, कितें वखदां जाय जाल्यार तांकां ती दिताली. आनी सदांचे भाशेन एक दीस ती आपलो वावर करून हॉस्पिटलान वेता. आनी हॉस्पिटलान वेता तेन्ना थंयसर एक जाणटो मनीस कश्टवतलो ती पळयतात. हो मनीस कित्याक तरी लागून कश्टवतालो. एक कसलें दुयेंस ताका जाल्लें आनी मोरचे तोंडीर तो आसलो. हो मनीस सँड्रा क्लार्क हे नर्सीक पळयता आनी ताका आपल्याशी आपोवन म्हणटा, मातसो उगोत म्हजेशी बसून तूं उलयशी, म्हाका तुजो सांगात दिशी. आनी तेन्ना सँड्रा क्लार्क ही नर्स आसता, तिका जायतो वावर तिका आसता. आमी ह्या दिसांनी जाणा ही महामारी पडलेल्याक जायत्यो नर्सी दोतोर जायतो वावर ती करतात. तांचे जीव सारको रिस्कार आसता. आनी सँड्रा त्या दिसा तिका जायते पेशंट्स आसलेत, जायत्यांक वचोन पळोवंक जाय आसलें, तांचो रिपोर्ट तयार करूंक जाय आसलो. म्हणटच सँड्रा ताका सांगता, हांव सगल्यांक पळोवन येता, म्हाका थोडोच वेळ दी, पूण हांव तुका प्रॉमीस करता हांव परतून हांगासर येतली, तुजी खबर घेवंक येतली. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, सँड्रा सगल्या पेशंटांचो इलाज करता, तांकां भेटता, तांचो रिपोर्ट तयार करता, तांकां वखदां दिता, इंजेक्शनां मारता आनी परतून ह्या मनशाशी येता. आनी त्या वेळार तिका हो मनीस मेल्लो मेळटा. हो मनीस स्वास घेना, हो मनीस कांय उलयना. तो मनीस जो सँड्राक आशेतालो, आपणाशी येवन आपणाक वेळ सारूंक, आपणाक सांगात दिवंक आशेतालो, तो आनीक उरोंक ना. ही नर्स सारकी तोटाकता, तिका चड दूख भोगता. आपल्याच भितर आपणें कित्याक रावंक ना, जायतें गिल्ट फिलींग तिका जाता. मोगाच्या भाव भयणांनो, तेन्ना सँड्रा क्लार्क एक निचो घेता. ह्या मनशा थंय जें कितें घडलां तें आनीक दुसऱ्या पेशंटांनी केन्नाच घडोवंक फावना. आनी एक व्हडलो मुवमेंट जो आयज पासून अमेरिकेंत फेमस जाल्लो आसा, ताचें नांव जावन आसा नो वन डायज अलोन. नो वन डायज अलोन. कोण एकसुरो मरोंक फावना. मोगाच्या भाव भयणांनो, जायत्यो इगोर्जो हो मुवमेंट आपल्या इगोर्जांनी वॉलंटियर्स कशीं थंय तीं कामाक धाडटात. कितें करतात काय ती वेतात, हॉस्पिटलांनी वेतात. हे पेशंट जे आसतात थोडे वेजिटेटिव्ह स्टेट, तांकां ती कांय उलयनान, ती कांय कोणाशी तांकां कितें सांगूंक जायना. भयंकर पिडेक लागून ती कश्टवतात. ह्या पेशंटाशी वचोन ती थोडो वेळ सारतात, तांकां सांगात दितात, तांकां धीर आनी बोरवांसो फावो करतात. जायतीं जाणां आपले गूण म्युजीक जाणां आसतात ती वचोन म्युजीक तांचे फुडल्यान वाजयतात, तांकां काणयो सांगतात, तांकां पोएट्रीज तांचे फुडल्यान वचोन उचारतात. मोगाच्या भाव भयणो, असलो वावर जायत्यो इगोर्जांनी, आमचे क्रिस्तांव फिरगोचे आसात तांच्यांनी हो वावर मानून घेतला, स्विकारला आनी आपले वॉलंटियर्स कशे ती हॉस्पिटलांनी धाडटात.
नो वन डायज अलोन. सगल्यांक आमकां सांगात जाय. सगल्यांक आमकां कोणाची तरी कोण तरी आपणाक मेळटलो, कोण तरी आपणाशी उलयतलो म्हणून आमी रावता. बाबा भयणीनो, सायबीणांच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार हेंच कितें आमकां मेळटा. आंकवार मारयेन जेन्ना तिका गाब्रिएल दूत देवाच्या पुताची आवय सांग तिका विचून काडूंक आयलो तेन्ना तिणें वय म्हणलें. कित्याक लागून वय म्हणलें? कित्याक ताणें चिंतलें हो सोडवणदार आपल्या उर्मी ह्या संवसाराक हांव दितेली. हो सोडवणदार आमकां सांगात दितलो, आमच्या कोंतवलेल्या काळजांक गोट कोत्तलो, धीर बळ आनी गोरवांसो दितलो. ह्या हुस्क्यान तिणें वय म्हूण देवाचें उतर स्विकारलें. काना गांवांत आमी नदर मारल्यार आमी हेंच पळयता. सारकी निराशी ती जाल्ली, निराशीपणान मोडलेली गोव बायलां जी तांच्या लग्नाच्या वस्त्र्यान सोरो उणो जाल्लो, तांचो बोरमासो हाल्लोलो, तांकां सांगात कोणाचो नासलो. तेन्ना आंकवार मारिया फुडें सरता. आंकवार मारिया फुडें सरता आनी आपल्या पुताक एक मिलाप करूंक ती हुस्कायता. आनी जेजू आपली पयली मिलार आपल्या आवय कडल्यान आवयचें आयकोन तो आपली पयली मिलाप करता. उदकाचो सोरो करता. ह्या कोणती बरीत काळजांक आसलेल्या नोकर न्हवऱ्याक तो खुशाल करता. तांचो बोरमासो गोट करता, तांकां सांगात दिता. बाबा भयणांनो, इतलेंच न्हय, जेन्ना आपलो पूत ताका कुर्सार मारूंक ताचेर फोरमोण मारलें, आंकवार मारिया कितें करता काय? आंकवार मारिया ह्या पुता बरोबर ताका सांगात करता. कालवाराची वाट चलूंक बाराती खुरीस घेवन जेजू येता. मारिया घरा बसून रावना. ह्या पुताक आपलो सांगात दिता, आपलो तेंको दिता. ह्या पुताक गोठाय दिवंक ताचे बरोबर वेता. ही कालवाराची वाट आपुणूय चलता. बाबा भयणीनो, खुर्साचेर मरता तेन्ना ही आंकवार मारिया थंय आसता. आपल्या पुताच्यो निमाण्यो घडयो ल्हान आसतना आपल्या पुताक ती हातांनी खेळयताली, ताका जेवंक खावंक दिताली, ताका बरयताली, ताका जायतें बरें वायट आनी बरें कितें ताचेर अंतर करूंक ती शिकयताली. आनी आयज आपलो पूत एक किरमितोराचें मरण मोत्ता. खुर्साच्या पलंगार रोगताचे वाव ताचे गळटात. ही ताची कूड आपल्या हातांनी ती घेता. तिका मोरो पर्यंत ती सांगत करता. जेजू मेल्या उपरांत पुनर्जीवन जालो तेन्ना ती उगीच घरा बसना. ह्या शिसांक जे बिजूड जाल्ले, जे भियेलेले, फुडें आमी कितें करतले? आमचो सोडवणदार आमकां सोडून गेलो. त्या वेळार आंकवार मारिया तांचे बरोबर रावता, तांकां सांगात दिता, तांकां धीर दिता. तांचो तुटलेलो बोरवांसो आसता तो गोट करता. मोगाच्या भाव भयणांनो, तांचे सांगाता मागण्यांत वेळ सरता. ही आमकां दोन दुतांच्या इतिहासांत मेळटा. भाव भयणांनो, आंकवार मारिया तिचें आख्खें जिवीत तिणें दुसऱ्यांक सांगात दिलो. तिच्या आख्ख्या जिवितान जांचो बोरवांसो बिगडलेलो, तुटलेलो, तांचो बोरवांसो तिणें गोट केलो. बाबा भयणांनो, आमच्याय जिवितांत हेंच कितें घडटा. आमच्याय जिवितांत जायते फावटी आमची शेजारी आमी पळयता. जायते फावटी ती पिडेंत वळवळटात, कश्टवतात. जाणटी जाल्या उपरांत तांकां ओल्ड एज होम हातून घालतात. ती आशेतात, ती सांगात मेळटलो म्हूण रावतात. मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या महामारी वेळार जेन्ना कोणाक कोविड-19 हें दुयेंस जाता तेन्ना आमी कितें करता? ह्या मनशांक जायते फावटी आमी भायर रावता. तांकां घडयेक आमी लागशिल्लो आमचो सांगात दिवंक जायना. तांचे सांगाता वेळ सारून तांचेशी खबर घेवंक तांकां
थोडो वेळ तांचे कडेन उलोवन आमकां सारूंक जायना, कित्याक हें दुयेंस रोखडेंच आमकां मेळटा देखून. पूण दुसरे वाटेन आमी पळयता जांकां कोवीड-19 हें दुयेंस जालां तांकां एके भशेन आमी भायर येता, तांकां पयस धांवडायता. म्हाका एकलो मनीस सांगतालो जाका कोवीड-19 हें दुयेंस जाल्लें आनी ह्या दुयेंसान कोश्टवतना ताका भायर भितर सरूंक भोव अवघड जाल्लें. सारको क्वॉरंटायन रावन ह्या दुयेंसांतलो तो भायर आयलो. ह्या दुयेंसांतलो भायर आयलो तेन्ना तो खुशाल जालो, आतां तरी बरें जिवीत म्हाका जिवंक मेळटलें. दुसरी म्हाका आपणाची लागीं घेतिली. पूण मोगाच्या भावा भयणानो, जितले फावटी तो घरा भायरूच सोदतालो शेजारी ताका मोठे दोळे करून पळयतालीं. एक दीस बेश्टो तो बायकीन बाजारान गेल्लो कडेन ताका धांवडांक लागली. बाजाराक गेल्ले कडेन ताका शॉपार भितर घेना जालीं. तो कोवीड नेगेटीव जाल्लो, तरी पूण आमचो स्वभाव, मनशाचो स्वभाव कितें, ह्या मनशाक आदार करचे सुवातेर ताका भायर आयतात. आनी तो सांगतालो म्हाका खूब वायट दिसलें तें सोडून घाल, म्हजेच भितर डिप्रेशनान गेल्ले भाशेन म्हाका जावंक लागलें. मोगाच्या भावा भयणानो, जायते फावटी मनीस मोत्ता तो व्हडल्या दुयेंसांक लागून न्हय, पूण आमी जेन्ना त्या मनशाक भायर आवता, तांकां किकोत करता, तेन्ना हो मनीस जायते फावटी आपले भितर खोंती भरीत जाता, दुखवता, ताचो बोरवांसो हालता, देवाचेर तशेंच एकामेकाचेर बोरवांसो हालता. आनी हाका लागून तो चड कोश्ट आनी संकोश्टान तो पावता. मोगाच्या भाव भयणानो, आंकवार मारया जेन्ना कुर्सां मोडी ती आसली, जेजून आपले आवयक सोडली ना. तो घडयेक आतां मरतलो, सदांच ताचें आसलें आपल्या आवयशें आसतलें, हातून दुबाव नासलो, कित्याक तो देव. पूण आपल्या आवयक तो जुवांवाचेर ताच्या लागशिल्ल्या आपोस्तलाच्या ताब्यांत कोत्ता. तिचो सांबाळ करूंक तो तिका ताच्या ताब्यांत जुवांवाच्या हातीन तिका दिता. ही तुजी आवय. आयज आमच्या आवयची आमी व्हडली परब मनयता. ती घडी केन्ना मेली, कशी मेली ही आमकां सारकी खबर ना. पूण आमची परंपरा आमकां सांगता, जेन्ना पियूस 12वो हांणी आंकवार मारयेचे स्वर्गा व्हरणाचें हें सोत उक्तापें केलें, द डॉगमा ऑफ द एसाम्पशन ऑफ आवर लेडी. आपल्या बरोवपांत मुनिफिसेंटिमूस देवूस ह्या डॉक्युमेंटान ताणें अशें बरयलां, 100 वर्सां आंकवार मारयेन हें संवसारीक जिवीत जियेल्या उपरांत खोतावीन आंकवार मायेक देवा बापान स्वर्गार कुडी आनी ओतम्या वयर व्हेली. मोगाच्या भाव भयणानो, आयज आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारया. आमकां दर एकल्याक आवय बापूय दिला, दर एका भुरग्याक आवय बापूय दिल्या, आनी आवय बापायक दर एक भुरगें फावो केलां. एकामेकाक आमचे फॅमिलींत आमचो सांगात तेंको आमी दिवंक भोव गरजेचें. एकामेकाचो सांबाळ करप गरजेचें. बागेन जुआवान आंकवार मरयेचो सांगात केलो. जायतीं वर्सां ती जियेली एफिसूस ह्या शारांत, आनी तेन्ना ह्या आपोस्तलान तिचो बेस बरो तिची कुयदाद घेतली, तिका सांगात फावो केलो. आमी आमच्या फॅमिलींनी एकामेकाक सोडची न्हय, एकामेकाक सांगात दिवंक वावरुया. आमच्या शेजाऱ्यांत, आमच्या समुदायांनी दुसऱ्यांक आमी आदार करुया. जो कोण आदाराक सांपडला, एक पावट भितरूच आसतात, तांची आमी वचोन खबर घेवया, तांचेशी उलोवया, एक बरें उतर तांकां दिवया. हॉस्पिटलांनी जायतीं जाणां कोश्टवतात. ह्या दिसांनी आमी पळयलां आसतलें आमच्या क्लर्जी होमांत हे जायते पाद्री, तांकांय कोवीड पॉझिटीव हें दुयेंस जालां. तांचे खातीर आमी मागुया. कशे भाशेन ह्या याज्ञिकांनी जायतीं वर्सां वयचेची सेवा केली, आतां ते कोश्टवतात, तांचे खातीर आमी मागुया.
देवान तांकां राखूंक, देवान तांकां सांबाळूंक. जायतीं आमचीं भाव भयणां तुमच्या गांवांत तशेंच गोंयांत केसी वाडत आसात. जायतीं जाणां ह्या दुयेंसाक, ह्या महामारीक सांपडल्यांत. तांचे खातीर आमी मागण्यांत थोडो वेळ सारुया. तांच्यो खोबऱ्यो करून न्हय, तांकां किकोंत करून न्हय, तांकां आमच्या वाड्यांतलीं बाजारांतलीं धांवडावन न्हय, पूण तांचो मोग करून तांचें बरेंपण चिंतूंक. कित्याक हें दुयेंस कोणाकूय लागता. आमचेर कोणाचेरूय केन्ना वेळ येत तो सांगूंक जायना. मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या वेळार दुसऱ्यांची आमी काळजी घेवया, दुसऱ्यांक सांगात करुया आनी मारये भाशेन जेन्ना दुसऱ्यांचो भावार्थ, दुसऱ्यांचो बोरवांसो हालता तेन्ना तांकां आदार आनी बळ दिवंक तांकां सांगात आनी तेंको फावो करूंक ह्या मिसा भेटेंत आमकां दर एकल्याक सायबीण मांयचे विणवणेन बापा लागीं मागुया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमची थोडी मागणी आमच्या अंतरेक दोनया देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या पाप साहेबान बेसपांनी आनी यादनिकांनी जेजूक आपल्या जिविताचो मास करून जिवितांत येतल्या आडकोळींक आनी कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी कोविड-19 पिडेंत मेल्ल्यांच्या घोच्यांक अदीक करून कोणूच आदार सहकार दितलो नासलेल्यांक दुडवांचो आदार दिल्यार पुरो म्हूण आनी हे पिडेचेर झुजतात तांकां सगल्यो सवलत्यो दिवंक बापा लागीं मागुया. आमच्या जिवितांत निराशेपण येता तेन्ना जिवितांत येतल्या आडकोळ्यांक संकश्टांक लागून आमचो बोरवोसो तुटता तेन्ना जेजू आमच्या सांगाताक सदांच आसा हें आमी वळखून घेवंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. कोविड-19 आनी हेर पिडेक सांपडलेल्या आमच्या भाव भयणांनी माये मारयेचेर नदर मारून आपल्या जिवितांत आयिल्ल्या कोश्टांक काळजीदारपणान फुडो करूंक जेजून तांकां नवो बोरवांसो दिवंक बापा लागीं मागुया. बापा मोगाळा, ल्हानविकायेन आनी खालतिकायेन केल्ली ही आमची मागणी मानून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारेच्या वेळार आमी गीत घेवया. C11 पेज नंबर 32. C11 पेज नंबर 32.
म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवबापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नारके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायेत हांव जोल्म घेतना तिच्या आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटोवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक तीन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायतो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भोवमोर्त आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती पोरकोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळूंक पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दरबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची चोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गुटपूर गोठुया या जेसू आमी येऊन आता आणि एकाच इतले पियेता तितलेच मोठे तू वैभवान येसू आमी तुझे मारण मुरगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विश्तालले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणांचो बरवंसो धरून मेल्यांत ते सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरी देवाचे मयी सांगाती तिचो पोती बागेवन जुजे बागेवन दोन दुतां बागेवन जुजे वास आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांची सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू आमकां दर वेळार सांगात करता आनी हो सांगात आमकां दिवंक ताणें आंकवार मारया आमची सोर्गीची माय आमकां फावो केल्या. ताणें सांगात आपल्या आब्बा बापा कडेन दवरलो तसोच तो आमकांय उलो करता देवा बापा कडेन आमचो सांगात आनी आमचो एकवोट बापा कडेन सोडूं तर ताणें शिकयल्लें मागणें आमी व्हडल्यान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थाय आमकां दी. सोर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटी पोरवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरबणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर.
देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलत कोर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली जेजूक आमच्या काळजान घेतना आमी गीत घेवया D24 पेज नंबर 60 D24 पेज नंबर 60 जेन्ना जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक वो पवित्र संस्कारांत घडोना तर आमी घरांतूच रावून जेजूक आमच्या काळजांत येवंक आंवडेवया आनी मागुया. म्हज्या जेजू वो पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सकता परोस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कोडसरूंक कदीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवळ्या बापा, भोवमोर्त आंकवार मारयेक आमी आज मान दिला. तुवें आमकां सर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोषपुरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मारयेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. आमेन. मोगाच्या भयणीनो आनी बाबांनो, तुमकां सगल्यांक घरांत आसलेल्यांक सगळ्या आमच्या ओसणीच्या
भावा भयणांक, सगल्या आमच्या यान्निकांच्या नांवान खरीतपणी आयज मुखेल यान्नीक कसो आमचो यान्नीक भाव पयलेच पावटी ह्या आमच्या असणेच्या गांवांत हे आपले पयले मीस यान्नीक कसो समोर रमता ताच्या नांवान, तशेंच सगल्या आमच्या कंफ्राद भावां भयणांच्या नांवान आनी सगल्या आमच्या घोडीक फिरगोस सभेच्या वांगड्या आनी संस्थांच्या नांवान तुमकां कुशाल बरीत परब आमचे मोगाड मायेची बोमवाड सायबिणीची आमी तुमकां आवडयता. जो विशय आमच्या मनांत आयज आमच्या ह्या समारंभांत आमी घेतला तोच मनांत धरून आमी आमच्या निराशीपणांतली आमी म्हणल्या भाशेन कोडसरूंक आनी उदीक आमचो बोरवांसो आनी बावाड विस्वास आमचे मोगाड माये साबीण मायेचे भाशेन आमी सदांकाल दवरून जिवंक बकरून ह्या कोरोना व्हायरस पिडेच्या समयार जेन्ना आमी सगळीं भियोवन आकांतून आसा त्या वेळार आमचो सगळो बावाड विस्वास आमचे मोगाड माये भाशेन देवाचेर घालुया आनी ताणेंच आमकां राखची सांबाळची आनी भोग करून सगल्यांक जांकां पिडा लागलेली आसा आमच्या यान्नीक भावांक पर्यंत लागलेली आसा तांतले तांकां निवारूंक आमी आयज खरीतपणी मागुया आनी हेच आवडे घेवन आमी तुमकां सगल्यांक आनीक फावट परबी दिता. पयले सुवातेर आमची उनोनीत परबी फादर हेस्टन फेर्रांव जो फाटल्या वर्साक जुन्याच्या म्हयन्यांत ते मार्चाच्या म्हयन्यांत पर्यंत आमच्या गांवांत आमचे फिरगोजेंत प्रधान सेवक डिकन कसो वावुरला आनी आमच्या ह्या फिरगोजेंत जायते आमच्या भाव भयणांचो मोग ताणें अणभवला आनी तशेंच आमकां ताणें जायते म्हणल्या भाशेन देवाचें उतर परगटून आनीक जे संस्कार दिवंक जाता ते संस्कार दिवन ताणें आमकां म्हणल्या भाशेन सदांच दादोशी केल्यान. तर सगल्या आमच्या गांवच्या उसणीच्या गांवच्या भाव भयणांच्या नांवान सगल्या संस्थांच्या आनी सगल्या आमच्या कॉन्फ्रारी फाब्रिका आनी पायस कावन्सील आनी सगल्या संस्थांच्या नांवान तुमकां ताका आमच्या यान्नीक भावाक फादर हेस्टनाक आमची उनोनीत परबी दिता. 29 तारखेर जुन्याची बागून पेद्रू पावलूच्या दोबाजीक परवे दिसा तांकां आमच्या बीश साहेबान मागणी दिल्या. ह्या आमच्या असले परिस्थितीक लागून म्हणल्या भाशेन उक्तेपणी जावंक ना ते पासत आमकां खरेंच दूख भोगल्या पूण आमी ताचे पासत मागलां आनी आमी मागवत आसा. जवार तो आतां करता रायचे फिरगोजीन पातकूर कसो आनी तसोच आमचे रायतूरचे सिमिनारीचो शिकोवपी कसो तो वावर ताणें बरे भाशेन फुडें व्हरूंक ताका बरी भलायकी आनी कृपा मागून आमी देवाक आमची प्रार्थना करता. तर हांव सुदीन वाचता आमच्या कॉन्फ्राद भावाक बकरून ताची समितीक कॉन्फ्रारी नोसो सिनोर बोमोट आनी नोसो सिनोर मार्तिरीस कॉन्फ्रारी दोगूय एक कशी आसात आमचे फिरगोजीन. तर तांणी भार घेवन हो आयचो समारंभ करूंक जाय तो म्हणल्या भाशेन तोकूच घेतला. तांकां तशेंच कांय वॉलंटियर्स जाणी आदार दिला तांकांय आमचो दिनवास. आनी तशेंच ह्या समारंभांत आयज वांटो घेवंक जावं संगीत गायलां जावं वाचपां बी केल्यान तांकांय आमी काळजानसून सगल्यांच्या नांवान दिन वाचता आनी भरपूर देवाचो आशिर्वाद मागता. आतां सगळीं आमी आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांवूय एक संदी घेता तुमकां सगल्यांक काल सांतान देव बरें करूं. ऑर्डिनेशनाक वा तुमकां कोणाक आपोवंक मेळ्ळें ना, पूण म्हाका दिसता तुमचे मागण्यांनी हांव सदांच आसलो. एक वरोस प्रधान सेवक कसो हांगासर येवन तुमचे थंय वेळ सारूंक जायतें हांव शिकलां. पादवीगार फादर सेर्तोर, पातकूर फादर मानसो येतो,
फादर क्रिस्तीन आनी तशेंच हेर गांवचे पाद्री आसात तांचे कडच्यान म्हाका जायतें शिकूंक मेळ्ळें. तुमी म्हाका जायतो मोग तुमचो सांगात फावो केलो आनी हांव विकेंड्साक जेन्ना येतालो सदांच तुमकां तो हुस्को आसलो म्हजी खबर घेवपाक, म्हजे कडेन उलोवपाक आनी एके भाशेन तुमी म्हजोय बोरमाचो घोट केलो म्हाका सांगात दिवन, म्हजे खातीर मागणें करून. आनी आयच्या दिसा हांवें चिंतूंक नासलें परबे दिसा हांगासर मीस करूंक पावतलो म्हण, कित्याक म्हाका येवंक जाय आसलें मीस करूंक. आनी हांव म्हणटालो केन्ना वेतलो, केन्ना फिरगोच्यो आमच्यो ओपन जातल्यो. पूण आयज हे परबे दिसा एक म्हाका पाद्रीकारान आमच्या एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली, ताका हांव काळसांतान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आमचो फादर मानसो येतो, फादर क्रिस्तीन, तांकांय तांच्या सांगाता खातीर हांगासर येताना आमी बरे भाशेन भावपणान जिवंक म्हाका तांच्यांनी आदार दिल्ल्या खातीर हांव तांकांय दिनवासतां. सायबीण मायन तुमचेर, तुमचे फामिलीचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालून तुमकां राखूं आनी सांबाळूं. देव बरें करूं. सगळीं उबी रावया. करीत आमचे दिनवास CCRTV ह्या पंगडाक कित्याक जायतो भार घेवन तांणी आमकां हे मीस, परबेचे मीस सगल्या आमच्या गांवच्या लोकांक दर घरांनी पळोवपाक जावं युट्यूबाचेर जावं आमच्या CCRTV चॅनलाचेर काळजांसून आमचे दिनवास. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवय आसूं. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारये उदेशी जिविताच्या रोचणारांक तुमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपांत बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरो आनी आमचे आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवून आनी तुमचे सवें सदां आसूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेवया T56 पेज नंबर 227. जेजून बसयला ते आमकां फावो जावच्या. सोर पदवेदार देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेची शेतय आमकां फावो केल्या देखून आमी संतोसता. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सर्व वायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखांत आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. आतां आमी सगळो आंकवार मारी वा सायबीण मांयची मुर्तेचे आमी आशिर्वाद घेवया.
शेवटा कामी गीत घेऊया T56 पेज नंबर 227. T56 पेज नंबर 227.